सगळ्या लोकांनी आयज सुटी आसता पूण आमकां येवपा हांगा फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येवपा पडली. फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येवन हांव बाब PI जो नेथन आल्मेडा जो हांगासर आसा ताका मातशें ताजो टायम घेतलो. आय नो ही इज बिजी बिकॉज काल खंय तरी फातोर्डा मुंगलार खंय मर्डर केस जाल्या, गोवान बायले कितें मारले, सो ताका लागून तो बिजी आसा ड्राफ्टिंगाक. सेकेंड आनी एक रेप केस जाल्ली आसा खंय. सो आय टोल्ड हिम आय एम कम ऑल्सो विथ दिस इम्पॉर्टंट मॅटर दॅट आय डोंट वॉन्ट अनादर फातोर्डा लेडी टू डाय. आनी एक फातोर्डाची बायल आपल्या गोवाच्या हातीन मेल्ली नाका म्हणून. नाव दीस मॅटर इन शॉर्ट आय विल टेल यू ऑल. इट ऑल स्टार्टेड 15 years back when she got married. She got married to this man called Niti Naik from Borda. सेंट जोकीम चॅपला कडेन तांचें घर आसा. निती नायक म्हणटा तो. 15 वर्सां पयलीं ही चली लग्न जाली, बायल मनीस लग्न जालें ताजे कडल्यान. हें बापडे ओरिजिनली फ्रॉम आकेंच्या मडगांवचें. आय विल नॉट रिवील हर नेम्स, विक्टीम जाता तें. सो हो जो ताजो घरकार आसा निती नायक म्हणटा तो, लग्न जावन बरें आशिल्लें, पयलीं स्टार्टिंगाक बरें आशिल्लें आनी मागीर खंय तरी तांकां भुरगीं जायना जालीं. भुरगीं जायना म्हणून शी वेंट फॉर ट्रिटमेंट करता तेन्ना इन द मिडल वरी तेणें ताका सोडून दिलें आनी ट्रिटमेंटाक येना जालो. बेजार येवन लागलो म्हणून मदर इन लॉ चड त्रास करता म्हणून खंय तिणें लास्टाक कितें केलें सांगलें खंय गोवाक आपणाक हें सोसूंक जायना, तूं एक तरी यो तुजें ट्रिटमेंट करुया आनी म्हजें ट्रिटमेंट करतना हेचें कितें करुया आनी सोडुया म्हणून. ही डिनायड एंड द ट्रबल स्टार्टेड वेन शी टोल्ड इट सेम्स चड वर्सां जालीं. आतां ऑलमोस्ट लग्नाक 15 वर्सां जालीं न्हू. सो जेन्ना 7-8 वर्सां जालीं लग्नाक तेणें म्हणलें खंय आपूण एडॉप्शन करता, आपूण एक भुरग्याक एडॉप्ट करता. तेन्ना खंय सासूमाय चाडवली, नणन चाडवली, जी लग्न जाल्ली आसा घोवाक इन्स्टिगेट केलो, घोव चाडवलो आनी तेन्ना साकून ताका डॉमेस्टीक वायलन्स स्टार्ट केलें. सासूमाय मिरसांगे पिठी घेवन मारपा आयली. आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसा, आमचे कडेन फोटोग्राफ्स आसा. घोवान ताका इतलें मारून दॅट इवन हा बेल्ट घालून भोंवपा पडटा त्या बायलेक. बॅक बोन देखून ताजो सप्रेस करून शी हॅज गॉन थ्रू मल्टिपल इंजुरीज. आय कॅनॉट शो आय हॅव कवर्ड अप, बट इफ यू सी अ बॅक, हँड्स, ऑल द पार्ट्स पळय ताका कशें मारून काबार केल्ले आसा. ताजे दोळे पळय, दोळ्याचेर मुठ्यो मारप, हे पळय हातीचेर पळयात, हें दाखोवपाक पडटा, वायट दिसता. हे पळय पांय ताजो फ्रॅक्चर केला मारून, कणो ताजो बॅकबोन, बॅक, पांय, हे पळय ताका हॉस्पिटलान घातिल्लें. शी वॉज इन द बॅड रिडन, शी वॉज इन द हॉस्पिटल. सो साबार हें जाल्लें आसा. इतलें खंय कोविडा टायमार ताका कोवीड जाल्ली गोवाक, पूण ताणें बक्षिली ताका आनी ताची सगळी सेवा केली. खंय तरी चेंज जातलो असो घोव म्हजो म्हणून, पूण जावना. साबार फाटी तेणी हे पळय फातोर्डा पुलीस स्टेशनांत कंप्लेन केल्यात. जावं ते 2021 साकून फातोर्डा पुलीस स्टेशन परतून हे पळय टू द पुलीस इन्स्पेक्टर फातोर्डा पुलीस स्टेशन नितीन नायकाचेर हे पळय केस देखून हे पळय IPC 504 आनी 323 सेक्शनूय घातिल्लो इंडियन पेनल कोडाचेर. ताजेर कंप्लेन तेणें केला परतून हे पळय ताजेर आनी मदर इन लॉ. आतां ह्यो कंपन्यो चलता इतल्यो आनी इतल्या पळय बाजार आसा. आतां हांव म्हणपाक सोदतां सद्या म्हजो मुद्दो कितें आसा. दीस लेडी इज बीन डिप्रायव्ड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एंड वॉटर. नाव टेल मी वन थिंग, कॉन्स्टिट्युशनल सेज अरे फंडमेंटल रायट दिल्लो आसा. उदक मनशाक म्हणटा ती बेजीक नेसेसिटी, लायट म्हणटा ती बेजीक नेसेसिटी. आतां 2 वर्सां जालीं, 2.5 वर्सां पायलीं तिजे खंय लायटीचें कनेक्शन काडून उडयल्लें आसा. ऑगस्टा साकून तिजें उदकाचें कनेक्शन काडून उडयलां. ते रावतात पळय त्या घरात, तो खंय सकयल रावता आपले भाव आनी बायले बरोबर, ताजे बायले बरोबर, भावाचे बायले बरोबर आनी बायला बरोबर, त्याच्या भावा बरोबर. आनी हिका काडला आनी हे वयर आसता म्हणून हेणे ते वॅकेट करचें म्हणून ताजे रातचे देखून येवन खंय रातचे 1:30 ताजे दार काडून उडयल्लें आसा. ती बायल मनीस न्हांवता करता. मुखार खंय एक बार आसा म्हणलें तुवें न्हू, कुडणेकर कितें बार आसा म्हणलें तुवें, बार आसता, लोक वता, दादले वता, तिका हॅरेसमेंट. आतां अशें जाल्लें आसा की शी इज टेकींग ट्रिटमेंट फ्रॉम द डॉक्टर. अरे आयज इतलें गरम जाता, इतली ह्युमिडिटी आसा, इतली हीट आसा. तूं चीत ते बायलेन 2.5 वर्स लायट नासता कशें काडलें आसतलें. आतां ते म्हणटा आपूण एक दिवो मेणवाती देखून म्हणटा आपणें जायना, कित्याक बिल्डींग आनी फॉल करून पयशे करता. सो ते म्हणटा दिवो लावन आपूण रावता मॅडम, कितें जाता आसतलें, कितली ऊब मारता आसतली. बॅल्कनीत म्हणटा दिसाचें आपूण फॉल आनी बिल्डींग करून लोकांचे परकरात बीन कितें साडीचें हें करून म्हणटा तें आपूण कितें जोडटा. आनी उदक हांवें तूं कशें मॅनेज करता म्हणल्यार आखें वता म्हणटा ते आवय बापाय म्हणटा बापूय बॅड रिडन आसा तुजो आनी मम्मी बरी ना खंय आनी भाव तें लग्न जाल्लें आसा. हाव यू कॅन एक्सपेक्ट ऑब्वियसली भाव कसो म्हूण पळयतलो, भावाची फॅमिली आसा. आतां बस आय टोल्ड द पुलीस दॅट आफ्टर शी कमींग फॉर 2 years ताका खंय कोणे तरी पुलीस स्टेशनात सांगलें खंय गे हे तुमचे कोर्टांत आसा न्ही, ही वॉन्ट्स टू गिव यू डिवोर्स इज अ सेकंडरी मॅटर, इट इज इन द कोर्ट, बट देन यू कॅनॉट पास द बाक कोर्टात वच. हे बायलेक उदक आनी येना टील शी गेट्स अ डिवोर्स. शी हॅज ऑल द रायट एज अ लिगल वायफ. ताका कोणें उबारून हाडूना, तें लग्न जावन तुमी हाडिल्लें ताका
ताका उदक आनी लायट हें डिप्रायव करपाक जायना. यू कॅन नॉट डिनाय दीस. इवन एक भाटकार एक टेनंट समज भाड्यान रावला आनी पयशे दिना ताका ताजी लायट आनी उदक उडोवपाक जायना. प्रॉपर कोर्ट ऑफ लॉ आसता. ती आमचो इतलोच मुद्दो आसा. आयज हांवें नेतन बाबाक सांगला. इट सिम्स ते नेतना कडेन आयिल्ले फाटले 1 वर्स जालें. नेतनानूय खंय ताच्या गोवाक नितीन नायकाक अंडरस्टँड केल्लें. कपिल नायक आशिल्लो PI ताणें हाडून ताका समजायल्लें. आयज आमी मेळ्ळे PSI सुगता प्रभुदेसाय तिका हांवें सगळे डिटेल्स दिल्या आनी नेतन बाबाक PIक सांगला आय एम रेडी टू कम बिकॉज यू कॅनॉट. एसिस्टंट इंजिनियराक देखून ताणें लेटर केलें. इंजिनियरींग ताका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगला तुमकां घरा एक कनेक्शन आनी तें दिल्लें आसा तुज्या गोवान भितर काडिल्लें आसा. सो पुलीस प्रोटेक्शन घेवन करपा जाय. सो शी वॉज नॉट गेटींग एनी सपोर्ट एंड वॉट इज वर्स इज आय कम टू नो शी हॅज वर्क इट सिम्स 12 years. फातोर्डा खंय BJP कार्यकर्ता म्हणून ताणें काम केलें खंय धडयली तकली 12 वर्सां कार्यकर्ता म्हणून आनी आयज खंय तेच खंय लिडर ताका त्रास करपाक लागला BJPचे. सो शी इज टेलिंग मी दीस. सो आय सेड यू तूं ते सोड. आमी आतां सांगला नेतनान सांगला PIन I will come. I said no matter what, see you cannot deprive constitutional fundamental right to nobody can deny water and electricity because dehydration जावन ते मरपाक शकता. कोकोकोलाच्यो 2 बाटल्यो हाडून दिसभर ते पिता उदकाच्यो. न्हावपाक ताका उदक सारकें ना. सो हे कितें ताज्यो खंय नायटी अक्षदात ते घालतात ते चुडीदारान नायटी खंय वलसाणेन खंय पिंजलेल्यो आसात. And when we have got all the documentation, all the complaints, all the photographs, I demand with the Fatorda police station that since jurisdiction तुका पडटा बोर्देचें हे नितीन नायकाक म्हणटा तो जो कोण एस कार गाडी कित्याक भाडें मारता ताका हाडचें आनी ताका इकत जे आसा तेजे लिगल डॉक्युमेंट लग्नाचे सर्टिफिकेट पळोवची आनी टील शी गेट्स अ डिवोर्स शी शूड बी गिवन वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी. शी शूड नॉट बी डिप्रायव्ड फ्रॉम